चालू केला समस्त गोयकारांक तशेंच मडकयकारांक कुडेकारांक आयज आमी मडकय जो फाटल्यान तुमी पळयता मडकय ग्रावंड जावन आसा आनी हो जो हायमास स्लॅम्प जो तुमकां दिसता हायमास स्लॅम्प सादारण 5 वर्सां मायज जाली सादारण ह्या हायमास स्लॅम्प घालून 5 वर्सां मायज जाल्ली आसा आजून पर्यंत हो हायमास स्लॅम्प पेटना हो कित्याक लागून पेटना कितें प्रोब्लम आमकां खबर ना सो पंचायतीन हांवें आयकलें त्या हिसपान ग्राम पंचायतीन रेजोल्युशन सुद्दां घेतलें हेजेर की हो हायमास स्लॅम्प पेटोवचो म्हणून कित्याक हांगासर ग्रावंडार बाबा हांगासर भुरगे बसतात जावं कोण भायले कोण येतात आनी कितें करतात कांयच कळना हे सरावंडींग पळयलें जाल्यार थोडे कोवच्यो बिवच्यो पडलेले आहा बाटल्यो बिटल्यो फोडटा पूण हो हायमास स्लॅम्प जर पेटत न्ही जाल्यार एटलिस्ट हांगासर उजवाड आसतलो कोण कितें करूंक पावचो ना ताका लागून म्हाजे हिसपान जे आमचे बडकयचे यूथ आसा भुरगे आसा तेंच्यांनी ग्रामसभेक रेजोल्युशन सुद्दां घेतलेले पूण आजून पर्यंत तेजेर कोणी एक्शन घेवना तशेंच हांव एक हे आमचे जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा ताकाय बीन एक नजरेक हाडूंक सोदता की हो हायमास स्लॅम्प तुमी हांगासरल्यान 100 फावटी येता वयतात पूण हो हायमास स्लॅम्प पेटना हो तुमी पेटोवचो आनी आमच्या मडकेकारांक आनी आमच्या जे गांवचे लोक आसा तांकां बरी सुविधा तुमी प्राप्त करून दिवची कारण की हो हायमास स्लॅम्प ताका लागुनूच आसा नाल्यार हो घालून कांयच फायदो ना तुमी खर्च करतात अशें हांवें अशें आयकलां की हेका बील येता म्हणून आतां बील खंयच्या डिपार्टमेंटाक येता पंचायतीक येता काय तें कोणाक येता तें आमकां खबर ना हे रस्त्यार जे स्ट्रीट लायट आसा ते सगळे स्ट्रीट लायटी पेटटा पूण हो हायमास स्लॅम्प एकूच पेटना सो रिक्वेस्ट आसा पंचायती कडेन पंचायत बॉडी सरपंच सॅक्रेटरी आनी जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन की हो जाता तितलो बेगीन हो हायमास स्लॅम्प तुमी पेटोवचो आनी आमच्या मडकेकारांक बरी सुविधा तुमी मेळोवन दिवची देव बरें करूं हो हायमास स्लॅम्प आसा पळय वायट हत्ती जावन आसा म्हणजे कांयच उपेग ना घालून सुद्दां आनी म्हाका दिसता हे लॅक्स ऑफ रुपीज हांगा वेस्ट करून बेश्टे हांगासर सरकाराचे पयशे वेस्ट जातात अशें दिसता आनी खास करून सादारण हांगासरल्यान जो आमच्यो बशी येता फोंडेच्यान रूट आसा फोंडा मडकय रूट आसा आनी हे रुटा वयल्यान हांगासर बसून दुसऱ्या वाड्यार 2 वाडे आसा हांगा दुतोळे आनी होंसो ह्या वाड्यार वचपाची ही वाट आसा आनी हो सादारण हायमास स्लॅम्प पेटलो जाल्यार नियर बाय जे रस्त्यार कडेन सादारण तांकां लायट पडपाची रस्त्यार उजवाड पडपाची संभाव आसा आनी थंय स्मशान भुमी आसा जावं चलन रातचे वतना तांकां सादारण भिवपाचो प्रकार जावं येता तेन्ना हो हायमास स्लॅम्प पेटल्यार खूब उपयोगी पडटा आशिल्लो म्हणजे हो आतां सादारण घालून हांगा वेस्ट ऑफ गव्हर्मेंट फंड हांगा जाल्लो आसा म्हणजे हो गव्हर्मेंट फंड कित्याक वेस्ट पडून आसा तें आमकां खबर ना म्हणजे खंय तरी हो यूज जावपाक जाय नाल्यार हांगासर स्क्रॅप जावन वतलो तेन्ना हेजेर कोणूच नजर रावपाक ना आनी हांव येणाऱ्या काळांत मागतां हांव सरकारा कडेन सुद्दां जावं एक लायटी डिपार्टमेंट आसा तेजेर हेजेर नजर मारून हो कोणी कसो कितें घातला नाल्यार हो दुसरे कडेन घालून सुद्दां शिफ्ट करून तेजो उपयोग करूंक शकता तुमी इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं आनी एक तुमचे नजरे मुखार हाडूंक सोदतां हांव मुद्दम तुमी मातसो आयल्यान घे मुद्दम तुमी पळया की हो जे ग्रास पळय हे झाडां आनी ग्रास कशे वाडलेले आसा कितले ग्रास वाडलेले आसा पळय म्हणजे एटलिस्ट हे ग्रास सुद्दां क्लीन करपाक जी आमची ऑथॉरिटी आसा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आसा तेंचे कडेन जायना हे तुमी पळया हांगासर फाल्यां सकाळी कितें आसा हो जर हायमास स्लॅम्प पेटना ताका लागून हांगासर इतले अशे काही वायट प्रवृत्ती घडूं शकता कारण की तुमी जाणा आसतले आयज ड्रग्स आनी ड्रिंक आनी हे ते सगळे चल्लेले आहा पूण फाल्यां सकाळी जर कितें अशें कितें ड्रग्साचें हें जालें आनी फाल्यां जर वायट कितें जालें मर्डर बिडर तशें कितें जालें जाल्यार मागीर तुमचेरूच येतलें कारण की हांगासर कांयच कळना हांगासर कितें आहा म्हणून सो हे तुमकां हे नजरे मुखार हाडूंक सोदता की हे मातशें जाता जाल्यार हो पोटार जो आतां क्लीन करा आमचे भुरगे खेळटा तांकां भुरग्यांक खेळपाकूय बऱ्याक पडटलें आनी लोकांकूय बरें पडटलें की दिसपाकूय बरें जालें आनी हो हायमास स्लॅम्पूय मातसो जाता तितले बेगीन पेटया देव बरें करूं थँक्यू पळयलें जाल्यार हो जो पॉयंट आसा पळय आतां कळटा तुमकां सादारण हे चली भुरगे आतां IDCच्या कामांतल्यान घरा वता आनी सेम रस्त्याच्यान वता ती आनी तांकां ओटीक दवरून सादारण 6:30 वरांचेर कामा वयल्यान धाडटा तेन्ना काळखान सुद्दां ती कशी वतली तेन्ना तुमी पळयात सादारण 2 किलोमिटराचो रस्तो आसा हो उजवाड पडल्यार तांकां योग्य लायट पडून ती घरा वचूंक शकता जाल्यार हे फुडल्या प्रकारांत खंयच लायट ना पळयात
हंगा लाइट वाटर खंच ना आनी ही सारे बिंदास हंगासल्यान चलोन वचोन राती रातचे सुद्दां साडे स वरांचेर काळोख जाता तेन्ना हे चली भुरग्यांक बाबड्यांक त्रास जावं येता. हो प्रकार पळयल्यार कळटा तुमकां. आनी सादारण थंय नियर बाय स्मशान भुमी एक आसा. पळयल्यार मेळटा तुमकां पळोवन झूम केल्यार मेळटा पळय. हांगसर स्ट्रीट लायटी बी कांय ना. तेजी धुडपण आसा आनी बाबडे चली भुरगीं सुद्दां हांगासल्ल्यान चलोन वयता. साडे स वरांचेर सुद्दां असो काळोख जालो जाल्यार तेंकां बाबड्यांक त्रास जावपाची पॉसिबिलिटी मेजर आसा. तेन्ना हांगा हे रस्त्याक सुद्दां स्ट्रीट लायटी पास जाल्या म्हणटा, पूण आजून सुद्दां खंयच हे सरकारान हेजेर दखल घेतलेली ना. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन सुद्दां हेजेर खंय तरी दखल घेवन हे रस्त्याचो हो स्ट्रीट लायटीचो जो प्रश्न आसा तोवूय सोडचो, नाजाल्यार हो आयलमोस्ट लॅम्प आसा तो तरी पेटयचो, जेणे करून जो कम्युटर येता वता ते लोक आसा तांकां खंय तरी एक सोयीक जातलें अशें हांव तुमचे कडेन मागता. नाजाल्यार हो आयमोस्ट लॅम्प तुमी दुसरे कडेन तरी खंय तरी शिफ्ट करचो, जेणे करून कोणाक तरी यूज जातलो ह्या प्रकारान दवरचो, नाजाल्यार तो हांगासर वेस्ट जावन वतलो अशें हांव तुमचे कडेन मागता. देव बरें करूं. तेंचेर विडियो मात तेंचेर सोपयल मेळ. चली भुरगीं चलोन कशी वता ती पळयात.